तुझें नांव कितें? म्हजें नांव दत्तप्रकाश कुंकळेकर. खंयसून येता? हांव पणजे रावतां. हां. कितें प्रॉब्लम तुजें? म्हजे प्रॉब्लेम म्हणजे फाटीचे लोअर बॅक प्रॉब्लेम आसा. कोणो दुखता आनी रातचे चड त्रास जाता. कितके वर्सां जालीं अशें? म्हाका आतां 7-8 वर्सां जालीं तो प्रॉब्लेम चालू आसा. आनी ताच्या मदीं हांवें उपचार घेतल्या खुबशे कडेन. इवन पयलीं फिजिशियनाक दाखयलो, म्हणजे आमचो फॅमिली डॉक्टर. ताका लागून ताणें टॅबलेट बिबलेट दिल्ल्यो आमकां. आनी त्या टॅबलेटीन तितलें बरें दिसूं ना, पूण काम चालू जालें. ताजे नंतर मागीर हालींच आमचो हाका दाखयलें, डॉक्टर आसा न्ही हाडाचो डॉक्टर, ताका दाखयलें, ऑर्थोपेडीक सर्जन. ताका दाखयलें आनी ताणें आमकां जें कितें सांगलें तें भयंकर म्हाका आनी त्रास जाले. आनी आमकां एक्सरे काडूंक लायलो, गुळयो दिल्यो, वखदां दिलीं, कितें इंजेक्शनां दिलीं. ताजे नंतर तें दूख वचना म्हणून MRI करूंक लायली. आनी MRI करून मागीर तो रिपोर्ट येतकीर म्हाका ताणें योगाक धाडलो. पूण म्हाका त्या योगाचो कांय फायदो जालो ना, त्या इंजेक्शनाचोय फायदो जालो ना. आनी ताजे नंतर मागीर म्हजो एक दोस्त मेळ्ळो म्हाका, आनी ताणें म्हाका हांगा तुमचें नांव सांगून हांगा धाडून दिलो. तेव्हा 8 वर्सां तुमकां खबर ना आमच्या सेंटराची केन्ना? तुमी पणजेसून येता न्ही? पणजेच्यान येता. 8 वर्सां तुमकां खबर ना आमच्या सेंटराची? तितलें लक्षांत ना म्हणजे कितें आसा, कोणें दुसऱ्याच्या तोंडांतल्यान आयकलें जाल्यार चड बरें कळटा न्ही. अशें जाता. खंय पेपरार वाचलें जावं खंय एडवर्टिजमेंट पळयली जाल्यार तें मनाक पडना. आनी जो पर्यंत कितें आसा आपलो विश्वास बसना तो पर्यंत आपूण थंय वचय ना. अशें जाता. त्या इतकी वर्सां काडची पडली आहा. काडची पडली. म्हणजे इवन प्रॉब्लेम अशें की रातचो न्हिदेन म्हाका पांय म्हणजे टर्न हातान धरून पांय टर्न करचो पळय, रातच्या भर न्हिदेन सुद्दां रायट पांयांक म्हज्या भयंकर प्रॉब्लेम आशिल्ले. म्हणजे असो पांय उबारून कूस परतुची पडटाली. ओके, अशें हाल काडचे पडटाले. खूबच हाल काडली, खूबच. आनी प्रत्येक गजाली. आनी तुमी योगा करून मागीर सुबेज जाले म्हणटा ते केन्ना? योगाक पळय हांव वचपाक लागलो. पयलीं एक म्हयनोभर अशें जातालें, म्हणजे आठवड्याक ते 2 दीस कितें आसताली योगा, 3 दीस कितें. आनी ते करून पयलीं मातशें बरें दिसतालें आमकां. मागीर म्हाका तें चड जावपाक लागलें. पण डॉक्टराक सांगता डॉक्टरान कितें करप की दुसरें कितें एक एक्सरसायज दिवप, तातूंत मातशी पेन कमी जाताली. पेन कमी जाली की मातशी आशा दिसली, हां बरो जातलो म्हणून. म्हणटकीर आनी फुडले एक्सरसायज दिले, परते प्रॉब्लेम जावपाक लागले. म्हणजे 5-6 म्हयने हांवें केले आनी मागीर ते हांवें सोडून दिलें. आनी तेन्नाच्यान मागीर कांयच करूं ना. कारण एक कितें आमचें सांगपाचें म्हटलें की योगा वायट न्ही, पण योगा करपाचें आनी शिकोवपाच्या बाबतींत आनी ती योगाची तथ्य टोटल थरो नॉलेज आसप. बरोबर. आनी ती करतना खूब गोश्टी तेजेर लक्ष आसप ताचेर, तें सुद्दां खूब गरजेचें. कळ्ळें? कारण अशे योगा जातात ज्या हजारांनी लाखांनी लोकांक वांगडा शिकयतात, टीव्हीर पळोवन योगा करतात, अशें सुद्दां खूब गोश्टी घडटा. तुमी सांगलें नावाजलेले अशे डॉक्टराचे कडेन योगा केल्या म्हणून. बरोबर. पूण कितें आसा आतां योगा केला, ते MRI केला, तो म्हाका फायदो जावचे पसून म्हाका दिसता दोतोरांक चड जाला आसतलो फायदो. कित्याक नाल्यार म्हाका ती गरज नाशिल्ली अशें म्हाका तरी दिसता. ते MRIची गरज नाशिल्ली, ते योगाची गरज. कित्याक योगा हांवें स्कुलान आसतना केल्यात. तसो एक बरो आमचो शिकोवपी आशिल्लो, ताचे कडेन योगा केल्या. पूण ते उगाय वेगळे आसता न्ही. आनी मदीं म्हाका स्टॉप पडलो 20-25 वर्सां. मदीं एक्सरसायज बी म्हणजे बंद जालें. आनी त्या नंतर अकस्मात परते योगा स्टार्ट करप म्हणल्यार तें ह्या वयान तें सोबना. आनी दुसरें कितें जाता पळय, योगाच्या बाबतींतसून गजाली कश्यो आमी आतां पळय हँडल करतात केसी सगल्यो असल्यो कमरेच्यो ते सगल्यो. तर म्हाजो अनुभव असो, हांव योगा सांगतालो, हांव स्वता योगा करपी मनीसाचे. पण म्हाका योगाच्या बाबतींतसून अशें आतां वायट अनुभव येवंक लागला की ल्हान भुरगीं सुद्दां कॉलेजीची हे कपालभाती आनी कितें कितें करता पळय, तातूंतसून कमर दुखता आनी कितें जावन ते हांगा आमचे कडेन पावल्या. म्हणजे योगा वायट न्ही, पण ते आतां करप तरी एक तरी सारकें जायना आसतलें किंवा कितें कारण कांय कळना. पण आमकां खूबच वायट अनुभव येवंक लागल्या. खूपच पेशंट कंप्लेन जाता. काल तुमच्या उपरांत आनी एकटी बायल आयल्या पळय, ती योगा करून एकदम आपले त्रास जाला म्हणून आयल्या पळय. कळ्ळें? म्हणटून सांगपाचें तात्पर्य आतां योगा आमी पयलीं कर म्हणून वता म्हणून सांगताले, ते आतां आमकां ताजेरूय आतां वगी रावचें पडल्या. कितें आसा, योगा म्हणटा त्या एक ल्हान वयान सुरू केली, म्हणजे समजूंक लागल्या वयाच्या सुरू केली आनी ती कंटिन्युअस उरली जाल्यार म्हाका दिसता की व्हडलो प्रॉब्लेम जावंक शकना. पूण मदीं स्टॉप जाली आनी त्या नंतर परतें चालू करता तेन्ना सगळें मानसीक शारिरीक हे बदल जाल्ले आसतात न्ही. आनी कितें जाता, करपाक ते खूब ताजेर हे घेवचें पडटा. कित्याक डॉक्टर गुडे म्हणून आसा, ताणें म्हाका सांगिल्लें की तातूंत भयंकर बारीकसाण जाय पडटा. अशें हजारांनी लोकां आनी शेकड्यांनी लोकां मदीं अशें शिकप योगा शक्य ना म्हणून. आनी तो फक्त 6 वांगडा 6 लोकांकूच शिकयता म्हणून, एका बॅचान फक्त 6 लोक.
कळ्ळें ताजे वयर तो कॉन्सन्ट्रेट करूं शकना अशें म्हणटा सारकें. एक गोश्टी म्हाकाय आतां ध्यानान येना कितें एक्चुअल तें पण तुमच्या सारकिले मुद्दम आतां तुमी ते योगाचें सांगलें काल तिणेंय ते योगाचें सांगलें म्हणटा म्हाका आतां दिसूंक लागलें की कोणाक हांव योगा करूंक वच म्हणून सांगी ते आतां कितें करूंक ते अशें दिसता कारण योगा करूंक कांय नजो अशें म्हणटालो हांव. आतां योगा म्हणजे कितें वायट अशें हांव म्हणिना योगा बरेंच न्ही पूण कोणाक खंयची योगा कितें? आतां ठरोवणारो कोण अशें हांव समजूं शकना कित्याक म्हाका जे पळय ताणें दिलें ताजेर म्हाका कांय फायदो जालोच ना आनी म्हाका वयल्यान चड त्रास जावपाक लागले म्हणजे चड म्हणजे पयलीं सारके परते त्रास जाताले अशें कांय न्ही पूण ते कंटिन्यूस उरले आनी भयंकर पेन्स परते येवपाक लागल्यो. आनी हांव तुमचें कंडिशन हांवें घेतल्या म्हणजे तूं तें सांगलें तेन्ना एक रेकॉर्ड घेवया म्हणून कारण आमी लोकांक सांगता लोकांक मागीर तें तथ्य दिसना योगान अशें कशें जाता जाल्यार कितें डॉक्टर अशें दिसता. कालूच आमचे कडेन एक पेशंट येतालो म्हणजे दिल्ली दरबारचो ओनर ताणें हांगा हाता खातीर फ्रोजन शोल्डराक ट्रिटमेंट घेतालो 10 दिसान हात वयर सरलो ताजो हात वयर सरतकूच ताका कोणें योगा सांगली म्हणून थंय गेलो कळ्ळें म्हणटा आतां थंय गेलो आनी आतां परत जायना जाल्यार आपूण हांगा येता म्हणटा कळ्ळें म्हणटूच आतां कितें म्हणून कांय कळना न्ही अशें म्हणून तुमचें आतां तुमी तेंच सांगल्यात म्हणून तांकां सांगल्यारूय पटना ह्यो गोश्टी. एकदां हांगा येवन तुमचें ट्रिटमेंट स्टार्ट केलें की मागीर आनी खंय वचपाचें. तुमी आतां कितके दीस घेतले आतां ट्रिटमेंट? म्हजे आतां 7 सेशनां जालीं म्हणजे कशें आसा कंडिशन 7 दिसांत? आतां पांय पळय दूख आशिल्ली सामकी कमरे पसून पांयाच्या बोटा पर्यंत म्हाका दूख मारताली कळा मारताली ती सामकी म्हणजे सोसूंक जायना अशें रातचें कितें आसा पांय उबारून म्हाका घालचो पडटालो खूस पडटा आसतना पसून ते आतां कांयच येना फक्त दूख आसा ती म्हणटा ती कमराची म्हणल्यार अशी बँड जाल्यार बी अशी फील जाता. कित्याक 8 वर्साचें दुयेंस तुजें न्ही निकते 7 फावटी लायला तुमकां 7च सेशन जाल्या तुमकां सांगल्या त्या प्रमाणे 6 म्हयने किंवा 60 to 80 सिटींग्स लागतात टोटल क्युअर जावपाक कळ्ळें म्हणजे ताजे उपरांत टोटली फीट जातले तुमी त्या बद्दल डावट ना कळ्ळें पण आतां निकते 7 सिटींगान तुमकां सादारण टोटल बरें दिसलें म्हणजे खूब बरें जातलें आनी खूब रिलीफ म्हणजे लोकांक कितें म्हणणें आहा तुमचें? लोकांक म्हणजे आतां कितें त्या लोकांक कितें दिसता सुयांनी कितें दिसता सुयांनी कितें जाता असो एक अनुभव जाल्लो एक्चुअल आतां म्हज्या बाबतींत सांगपाक जाल्यार सुयांनीच सगळें जावंक शकता अशें हांव म्हणीन वखदांना सायड इफेक्ट ना कांय ना आनी वखदांक घेवनूय कांय उपयोग ना वखदां घेवन कांयच उपयोग ना ह्या दुयेंसान अशें म्हज्या सारकें दुयेंस कितें आसा ताका होच उपाय अशें म्हाका दिसना. आमच्या सेंटरान आमी इतके रिसर्च केल्यात आमचे कडेन ह्यो सेंटरान इतक्यो केसीस फास्ट आमी उब्यो करतात म्हणजे वर्सां आतां पळय तुमच्या सारकी 8 वर्सां थोडे 10-20 वर्सांचे हाल काडून येतात. आतां एक पेशंट आयले न्हिजे खातीर ती म्हणटा 15 वर्सां न्हीज पडना म्हणून ती एक दीस गुळी बंद केले त्या दिसा न्हीज पडना 4 दीस बंद केल्यार 4य दीस आपूण फूल जागी रावचें पडटा अश्यो केसीस आमी हांगा उब्यो करतात. लोकांनी आपले दोळे उगडून जाय आनी समजून घेवंक जाय सायन्स समजून घेवंक जाय बेश्टीच ताजी ठिकाणां करप आनी ताजी फकाणां मारप आनी वखदां ना कांय ना कशें जातलें अशें म्हणप आनी सायन्साची वाट लावप बेश्टी खबर नासता तोच वाट लायता हांगा आयिल्लो केन्नाच वायट उलोवचो ना नॉलेज आसता आनी कितें तरी टिंगल मारपाची आमची संवय आसता लोकांक ताज्या खातीर कितें तरी टिंगल मारप दुसऱ्याची कळ्ळें त्या खातीर ह्यो गोश्टी घडटात नाजाल्यार लोक हांगा दोळे उगडून हांगा येवन पळयत जाल्यार प्रत्यक्षान कळटा. आनी आमी आतां प्रोग्रामूय चालू केला मुद्दम लोकांचे दोळे उगडपाक की कारण डेली एक एपिसोड म्हणजे कितके हजारांनी केसीचे रेकॉर्ड दिल्ल्या केबलाचेर लोकांनी पळोवचे कळ्ळें कोण सगळे काय लोक फट काय उलयनात हजारांनी लोक काय फट उलयनात प्रत्यक्षान प्रत्येकाचे अनुभव पळोवन लोकांनी दोळे उगडूंक जाय आनी टायमार येवंक जाय. आतां पळय काल तो एक पेशंट आयलो डिप्रेशनचो येना बरोबर प्रॉब्लम जायना 8 दिसां भितर पावलो 2 दिसांनी सांगलें आपूण टोटल नॉर्मल दिसता म्हणून जाल्यार हांगा दुसरे डिप्रेशन पेशंट आपल्या 10-20 वर्सां टोटल मेंटल प्रॉब्लम जावन सारकें डिप्रेशन जावन कांयच जायना अशें जावन हांगा येतात. टायमार जर पावत जाल्यार वेळ लागना. आतां तुमकां आनी एक अनुभव सांगता म्हणजे थंडेचो लोकां खातीर मुद्दम सांगता थंडी जी आतां जाता लोकांक थंडी ह्या थंडीचेर वखदां घेवन 8-8 दीस काडचे पडटा थंडी वचपाक. आमचे कडेन जर थंडी जायना बरोबर पेशंट इमिजिएट येत त्या दिसा किंवा दुसऱ्या दिसा थंडी जाली म्हणून कळ्ळी की दुसऱ्या दिसा आमचे कडेन पावत 1 दीस फक्त ट्रिटमेंट घेवन टोटल फीट जावपाची आमचे कडेन आज पर्यंत रिसर्च आहा. 2-3 दिसांनी जर आमचे कडेन पावलो जाल्यार 2 दीस ते 3 दीस लागता मॅक्झिमम 3 दीस लागता टोटल फीट जावन वता. काल आतां आग्नेर सरपंच म्हणून तो 3 दीस हाल काडटा थंडेन तो ट्रिटमेंट सुद्दां सोडून रावलो आमचे ट्रिटमेंट डेली घेवपी पूण आरे तूं कित्याक घेवन फोन केल्यार तो म्हणूंक लागलो आपल्याक थंडी जाल्यार खूब अती 3 दीस जाले कशेंच लागना वखदां ताका म्हणलें तूं तसोच यो पूण ताजे एका कालच्या स्पेशल ट्रिटमेंटान आज तो म्हणटा टोटल फीट म्हणून एका दिसान सुद्दां इतके फिटनस येता अश्यो सुद्दां केसीस जर आमी हँडल करीत जाल्यार ताजेर गूण हाडूंक शकता. पण लोकांनी ते दोळे उगडूंक जाय आनी लक्ष दिवंक जाय ह्या गोश्टी. लक्ष म्हणजे कितें आसा तर जे कोण येता ते हॅपी जावन वतात
आतां आमी सुद्दां आतां म्हाका एक फावटी दुसरो कडी पडटा म्हज्या हातून कॅबिनान ट्रिटमेंट चालू आसतना, पूण कोणूच अशें बाबा ना जालें ना अशें म्हणपा सारको कोण ना. प्रत्येक जणांचे फेवरेबलूच आसा आनी नशिबानूच हांगा पावलो अशें म्हणटात प्रत्येक जण. बरेंच उलयता कोणूच वायट उलयता आनी एकलो तरी उलयतलो अशें. पण एकलो उलयताचें म्हत्व नासता, पूण अशें आज एकूय मेळना म्हाका. आतां हांव 5 दिसां म्हाका ते 4 जाण चेंज जाले म्हज्या पार्टनर कॅबिनान. प्रत्येकान म्हाका तें सांगलें तूं हांगा आयलो तेंच बरें केलें म्हणून. म्हजी डिफिकल्टी तांकां सांगतकर ताणें तें सांगलें म्हणजे फेवरेबल आसा म्हणून म्हाकाय उरूप आयलो आनी फुडें कंटिन्यू तुका दिसता की आपुणूय बरो जातलो, आपल्याक तरी धीर येता, मेन धीर येता. म्हणजे ज्याणे म्हाका पळय जो मेळिल्लो पयलीं हांगा वच म्हणून म्हाका जो धाडपी, ताणें म्हाका जें सांगलें एक 15-20 मिनटां म्हाका मेळ्ळो तो. ताणें जें कितें सांगलें म्हणजे ताजी मिसेसीक हाडिल्ली हांगा, ताजे वयल्यान म्हाका पयलीं म्हजी तयारी जाली की हांगा वचपच म्हणून. आनी हांवें वेळ वगडानासतना दुसऱ्या दिसा रोखडोच फोन केलो. ताणें कार्ड दिल्लें म्हणजे विजिटींग कार्ड, तें कार्ड घेवन रोखडोच फोन केलो. नाल्यार कितें आतां मागीर टायम गेलो, मागीर आसूं मागीर पळोवया अशें जाता. म्हणून ताणें म्हणलें वेळ वगडप ना, वचून पळोवन येतलो अशें म्हणून. लोकांनी एकामेकाक आतां सांगून लोकांचे दोळे उगडून जाय, तेन्नाच लोक सारके कळटाले, टायमार पावताले. आमकां मेन हेतू आतां टीव्हीर प्रोग्राम घालपाचो कितें, आमचे कडेन पेशंट येतात, आमकां पण टायम नासता, जागो दिवपाक आमचे कडेन जागो ना. पण कितें आसा सांग, येतात इतके हाल काडून येतात, रडटात. दोतोर इतकी वर्सां आमकां खबर ना, 22 वर्सां जाली खबरूच ना. होच फक्त टॉपीक चालू आसता डेलीचो डिस्कशनान. म्हणून आमी केबलार घालपाचो विचार केलो की टायमार येवचें. आनी आतां आमचे कडेन खूब फ्रेश केसीस येवंक लागल्यात आनी इमिजिएट बरें जावंक लागल्यात. कळ्ळें, म्हणजे फ्रेश आयलो की आमकां उमेद दिसता सारकी, ताका रोखडोच बरो जालो, कमी पयशा भितर बरो जालो, 1-2-3 दिसान 4 दिसान सुद्दां बरो जाता, 10 दिसान बरो जाता, उमेद येता पेशंट बरें करपाक. पण आमच्या नशिबान चडश्यो केसीस सगल्यो ओल्ड सारक्यो वाट लागलेल्यो येतात, तरी उबे करतात, तरी जाता बरें. म्हणजे हे देवाचें एक आमकां साथ आसा म्हणपाची अशी. खूश आसा न्ही बाकी तुमी? आनी दुसरें कितें आसा, भितर सरतकीर हांगा मन सुद्दां प्रसन्न येतली. क्लिनलीनेस, सगळ्यांची वागणूक म्हणजे सामकी म्हणजे खंय परकी आशिल्ल्या भशेन दिसना, घराच कडेन येवन ट्रिटमेंट केल्ल्या भशेन दिसता. फॅमिली वातावरण कितें दिसता, तातूंत चड अर्दो मनीस बरो जाता अशें म्हणूं येता. म्हणजे भायलो परिसर आसा न्ही सामको क्लीन, एक फटको मारून पळयल्लो हांवें टायम आसतना. सगळें क्लिनलीनेस आनी सगळी वागणूक प्रत्येकाची, इवन दोतोराचे एसिस्टंट पसून जे आसात प्रत्येकाची वागणूक व्यवस्थीत सारकी. तातूंत अर्दो बरो जावपाचो उरिल्ले दोतोराच्या ट्रिटमेंट. कारण आमी जे हॉस्पिटल ह्या तरेन दवरल्या कारण कितें सगळे पेशंट सोंपून हांगा येता. तांकां एक जाय आसता फक्त ट्रिटमेंट न्ही, तांकां एक धीर जाय आसता आनी आमचें प्रेम जाय आसता. बरोबर, सारकें. ते दोतोराचें प्रेम आनी स्टाफाचें प्रेम, तातूंत अर्दो मनीस बरो जाता. जिवाक कंटाळलो आसता प्रत्येक पेशंट येता, आसूं मरना कित्याक मेल्यार बरो, कितें हें जिवन जगच्या बरो मेल्लो बरो, हेच उतरां तकलेन आसता तांच्या. हांगा येतकूच तांकां आमचें प्रेम जेन्ना मेळटा तेन्ना अर्दें तांकां बरें दिसता की हातूंत जगण्याची इच्छा तयार जाता. कारण आमचें हेतू कितें, पेशंट बरो करप. पयसो हो हेतू ना. कळ्ळें, पेशंट बरो करून ताचे कडेन जाता तितक्यो खटपटी करच्यो आमी स्टाफांक डेली शिकयतात. तांचे कडेन अपुरबायेन वागप, तांचे कडेन गोड हासत वागप. कळ्ळें, तातूंत पेशंटाक आपले घरचे संबंध दिसता, पेशंटाक प्रेमान ते आनीक गुण येता. कळ्ळें, ही सच्ची आमी प्रत्येक स्टाफ घेतना आमी गरीबान गरीब स्टाफ घेतात मॅक्झिमम. तांकां जास्तीत जास्त आमी पेमेंट दिता जो कोणूच दिना असो म्हणून तांकां खूश रावता, घरच्या कडेन रावयता, आमचे कडेन रावप, खावप, जेवप सगळें एकी कडेन, सगळी इतक्यो फॅसिलिटी दिता की तांकां आनीक स्वर्गाचो आनंद मेळटा हांगा. पूण तितको प्रेम ते तुमकां दिवपाचो प्रयत्न करता आनी तातूंत आमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळटा तुमचे कडसून असली उतरां घेवन. आनी दुसरें कितें आसा, एक सूय म्हणटा ती सदां दुखपी असो जो समज आसा लोकांनी तो पयलीं मनांतल्यान काडून उडोवंक जाय. कारण सूय ही दुखपी आसा इंजेक्शनाची, पूण ही सूय दुखपी न्ही. कारण हांव दिसाक सादारण 6,500 सुयो लायता. सारकें. कळ्ळें, आनी त्यो सुयो सहज केन्ना दुखना लायतना. सूय म्हणटा ती ही सूय दुखता तसली न्ही, हें पयलीं लोकांनी तकल्यान काडून उडोवप. लोक खूब जाण येवपाक सोदता पण सुयांक भियोन येना, सुयांक भियोन येना. पण येतकूच मागीर पेशंट ट्रिटमेंट घेतकूच मागीर भियेना. म्हणजे हांवूय पसून भिल्लो पयलीं, पण फर्स्ट टायम लायलें तेन्ना न्ही तेन्नाच्यान मागीर तो भंय गेलो म्हजो सामकें सांगपाचें म्हणलें. ओके बरें, थँक्यू व्हेरी मच. ओके बरें, बाय.